दीस गोंयांत नासलेली. म्हणजे आमी अयोध्या आनी खंय देवाचें कितें आसलें आनी कुंभ मेळ्याक बी सगळे भोंवून येतली म्हणून आमचो एक आनी त्या बोवाळांनी आमकां एक कोणी तरी व्हिडियो धाडलो आनी तो व्हिडियो कितें संकल्प आमोणकर जो मुर्मुगांवचो आमदार जो वॉशिंग मशीन बेब्याच्या रुपान वचून पडलोलो तो आनी तो काशिनाथ शेट्टी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो ऑफिसर. आरे बापरे कितें तमाशे रे बाबा. म्हाका बरें दिसलें आरे सरकार तुजो हांव संकल्पाक सांगूंक सोदता सरकार तुजो आं ऑफीस तुमचें सगळें मिनिस्टर तुमचो मागीर हो तमाशो पळय केला तो कित्याक लागून गा खंय बटवाचें वजन बी वाडोवपाक काय कितें. काशिनाथ शेटयेनी पयलीं पासून न्ही मनोहर पर्रीकराचो न्ही उजवो हात ताका म्हणटाले. तो कितें करतालो आटिया मागतालो आनी सगळ्यांचेर केशी घालतालो. आतां ते केशींचे खंय तरी डबल गेम करपाक हेंचे दोगांचें नाटक काय कितें अशें आमकां दिसूंक लागलां. म्हाका संकल्पाक एक विचारूंक दिसता बाबा पयलीं तूं काँग्रेसीन आसतना ते कितल्या तरी भुरग्यांचेर मरे झगडी मारामारी अशें तशें करून तेंचेर केशी जाल्ल्यो मरे. त्या भुरग्यांचे काय केशी अजून भायर पडोंक ना आनी आतां परत ह्या भुरग्यांची केशी जाय म्हणजे तूं दाखोवंक तरी कितें सोदता. तूं दाखोवंक सोदता की तूं सुपरस्टार तुजे कडेन आजचे कांयच काम जायना तुजे कडेन काम आहा तें फक्त ते बटवो लागीं करपाचो कोळशाचो आनी तुजे कडेन काम काय ना. तुका जर इतलीच लोकांची काळजी आसा जाल्यार तो कोळसो तूं बंद करतलो आसलो तें तूं करना कित्याक आज्जेचो बटवो न्ही हेका लागून तूं बंद करिना. पण भुरग्यांची लायफ तूं पिड्ड्यार करता कित्याक तर लोकांनी तुजे कडेन वचप न्हू जॉब मागप न्हू कितें तरी भायर वयता म्हणून करप न्ही खंय तरी कितें घालता दुकान बिकान म्हणून तें कांय करप न्ही कित्याक तूं असले तमाशो करता आनी तेंचे लायफ पिड्ड्यार करून तूं दवरता. पयलीं बी तें केलें आनी आतांय बी तेंच करता मागीर तुजो वॉशिंग मशिनान पडपाचो फायदो कितें रे. ते 8 बेब्यांतलो तूं एक बेबो न्हू तूंय पडला न्हू भितूर आनी भुरग्यांचें कितें बरें करतलो म्हणून तूं थंय गेल्लो उदरगत करतलो म्हणून गेल्लो बरें मुर्मुगांव तालुक्याचें बरें कितें करतलो जाल्यार हो तमाशो कित्याक करता. वच थंय सीएमा फुड्यान बस आनी हें म्हाजें ऑर्डर म्हण आनी का तुका थंय वालोरूच दिना रे. तुका बेश्ट फाफुडपाक व्हेला काय कितें रे. तो आपली सुरची सांबाळपाक तुमकां 8 जाणांक व्हेला काय कितें. 3 वर्सां जायत येयले मरे बाबा आजून कांय ना आजून कितें ना. तुका फक्त असो फाफुडपाक बानशेरे कशें आमी अशें फाफुडटा तसो बी व्हेला रे तुका आनी म्हणून तुजीं कामां जायना. जीं कामां करूंक जाय ती तूं करीत ना मरे. ह्या भुरग्यांचेर एफ.आय.आर करता. पयलीं काँग्रेसीन आसतना एफ.आय.आर आनी आतां बी तूं सरकारान आसुनूय तुजो कांय उपयोग ना. म्हणजे तुजो उपयोग कितें तूं फक्त मरे नाटक करता गरिबाच्या भुरग्यांक त्रास करपाचो. तुजें हें नाटक देखावे तुजे लोकांक दाखोवपाचें की आपणें आनी अशें केलें शेटयेक उलयलो हें केलें. अरे वच आनी दिगंबर ताका ढवळीकाराक वचोन सांग सर हें अशें अशें करुया आमी हें अशें जाय का तोय तुजें आयकना आनी तो चिफूय तुजें आयकना. मागीर तुजो वालोर कितें नाक कापून कट्टेन घालपाचें न्हू असली भानगडी तुजी. आनी तो नाटक पळय करता तें बंद कर लोकांच्या भुरग्यांचें भविश्य जें तूं त्रासान घालता तें सगळें बंद कर. खरें म्हणलें जाल्यार न्ही आमी गोंयांत नासलेलीं आमी हें सगळें पळोवन अशें दिसूंक लागलें आरे देवा हो सरकारान आसा काय कित्यान आहा. म्हाका मरे कोणें व्हिडियो धाडलो आनी त्या व्हिडियोचेर पळयलो हांवें तूं खंय रे बाबा बडबडटा असो करतलो तसो करतलो हें करतलो. अरे एक फोन लाय मरे जेणें तुका व्हेला पळय वॉशिंग मशिनाक ताका फोन लाय सर कितें चल्लां काय म्हणून आपल्याक असो हें करता आपल्या भुरग्यांचें हें करता तें करता. तुवें सांगपाक जालें पण तूं तें करिना कित्याक तुका भुरग्यांक जॉब दिवपाचें ना तुका भुरग्यांचें बरें करपाचें ना. तुका फक्त भुरग्यांक मरे अशें हाडून तुज्या फाटल्यान फुडल्यान दवरपाचें आनी तेंची जिंदगी बरबाद करपाचें म्हणूनच हें सगळो तमाशो करता. त्या काशिनाथ शेटये वांगडा तुवें तमाशो केलो. सरकार कोणाचो रे. परत एकदां उगडास करता सरकार कोणाचो. तूं गेला खंय तूं आसा खंय तुका जर थंय कोण हय हूय करिना तुका जर थंय बस उट जायना कित्याक रावला रे. कित्याक रावला. घरान बापायन सुद्दां जर सकाळीं कोणाक तापयलो बापायन जर हट्ट केलें भुरगो सबंद दीस भायर बसून रावता घरान वचना आनी तेमा करून दाखयता बापाय आनी तुका ती तेमा करूंक कळना फक्त झेत करता. तूं फक्त करता तें झेत आनी हें झेत लोक कितले पर्यंत पळयतलो रे.
लोकांक वीट येयला तुजो आतां लोकांक आतां सद्या वीट येयला कितें करता तें सारकें कर देव बरें करूं